संकेत बाब, हांगा तुमी पयर रस्त्याचे इशू आसले पळय, हांगा रस्त्या पायप घातल्या मागीर ते निवळ जावना म्हणून तेजें कितें जालां तेजें तो विशय? अजून पर्यंत ते कांय हें जावना. जी फक्त जी मशिनरी जी रस्त्यार आसलेली ती खंय तरी तेणी सायडीन काडलेली आसा. आमी आयज PWDक इन्स्ट्रक्ट केला, जो तो रोड जावपाचो आसा तो बेगींतल्या बेगीन करचे. तेणी जे तांकां NOC दिल्ले आसा ती तेणी NOCचे वायलेट करून, जे नॉर्म्स आसा, कंडिशन्स आसा, हे वायलेट करून जे WRDन जे कॉन्ट्रॅक्टरान काम केल्लें. सो आमी तांकां रिक्वेस्ट केला की तेंची जी NOC आहा ही कॅन्सल करची आनी जे PWDचो जो रोड 1 वर्स पयलीं जो पास जाल्लो तो दुलबानगर टू द कश्टीमळ म्हणून जो रोड आसा, मिराबाग टू कश्टीमळ, तो रोड बेगींतल्या बेगीन खंय तरी 8 दिसां भितर करचे म्हणून. आनी आमी तांकां फाल्यां PWDक रिकमेंडेशनूय दितले आमचे. आनी सेकंडली जो खड्डा आसा तोय आयज आमच्यान पुरयता म्हणून सांगलो, पूण आयज पर्यंत ऑफिशियली येवना. आनी तुमी आतां क्वेश्चन केल्लो की पंचायत आमकां सपोर्ट आसा काय म्हणून. हांव तुमकां एकूच क्लियरली सांगपाक सोदता, ही जी सावड्डे पंचायत आसा पळय ही खंय तरी न्हिदल्या, कळ्ळें न्हू. तांकां आनी कांय पडलेलें ना. आनी तांकां मेन म्हणल्यार तांकां खबरूय ना तेंचे पावर्स कितें आसा ते. सो बेजिकली म्हाका दिसता आमी तेंचेर उलोवन टायम वेस्ट करतात. हे असले हे मनीस म्हणटा ते तेंची कॅपेबिलिटी ना ते बसपाचे आनी कामां करून घेवपाची. सो म्हाका दिसता आमी तेंचेर न उलयल्ले बरें. ही पंचायत म्हणटा आमी सामकी तांकां सोडल्या, तांकां ती फक्त ते कटपुतली जाल्यात. सो बेजिकली हो जो इशू आसा आयज आमी हो हेल्थान आतां हेजी कंप्लेन करतले. हो सामको डेंजरस आसा. आयज आमकां तेणी रिटर्न दिल्लें आसा WRDन की आयच्यान काम चालू करता, पूण आयच्यान आमकां कांय दिसना. फक्त कितें तें पत्र कितें मारलें अशें दिसता, बट दॅट इज नॉट. आमी तांकां क्लियरली सांगलें हो खड्डो आसा हो पुरोवपाक जाय, कारण तितून मॉस्किटोज ब्रीड करूं शकता. कसले कसले डेंगू जावं मलेरिया सारके डिजीज आतां मुखार जावपाक शकता, हे गांवांत पसरपाक शकता. सो आमी आतां रितसर हेजेर फायल आमी कंप्लेन जी आसा ही हेल्थाकय दितले आनी कितें आसा तें आमी स्टेप घेतले. आनी आतां आमी एक सरकाराक एक शिटकावणी दितात आनी एक लास्ट आमी ताका वॉर्निंग दितात. जर तुका आमी 2 दीस दितात, 2 दीस भितर जो आमचो हो प्रोजेक्ट आसा हो जर स्क्रॅप जायना जाल्यार ब्रेस्तारा दीस आमी आझाद मैदानाचेर आमी आमचो प्रोटेस्ट घेवन आझाद मैदानार वयतले. हांव समेस्त गोंयकारां कडेन रिक्वेस्ट करता, जे एक्टिविस्ट आसतले जावं बाकीचे आमचे यूथ आसतले आनी जे लोक गोंयचे लोक जांकां आपूण जे गोंय आमचें साल्वार करपाक तेंच्या भितर जी जिद्द आसा, तेंचे कडेन सगळ्या कडेन अपील करता, तुमी आमकां ह्या मिराबागकारांक खंय तरी सपोर्ट करपाक जाय. आनी ह्या ब्रेस्ताराक जेन्ना आमी आझाद मैदानार येतले तेन्ना तुमी खूब मोठ्या संख्येन आमकां ते पाठिंबो दिवपाक येवचे. हांव सरकाराक एक शिटकावणी दिता, जर तुका जर हें महाआंदोलनच जर मुखार पळोवपाक जाय जाल्यार आमी रेडी आसा. आमी हें महाआंदोलन जेन्ना 5 तारखेक आमी ब्रेस्ताराक आझाद मैदानार येतले, जेन्ना 6 तारखेक असेंब्ली स्टार्ट जातले, जेन्ना 6 तारखेक आमचें हें जें आंदोलन आसा हें असेंब्लीचेर व्हरतले. हे हांव तुमकां आयजच शिटकावणी दिता, 2 दीस सरकाराक दिता. जर 2 दिसां भितर तुमी हेजेर डिसिजन घेयना जाल्यार आमी ब्रेस्तारा दीस आझाद मैदानार येतले आनी थंयच्यान आमी आमचो मार्च हो आसा जो 6 तारखेक असेंब्लीन वयतले.